बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. द्वितीय असो पुस्तक अवस्वर 30 आणि 2 वोळ 40. ड्युट्रॉनॉमी 32 वर्स 40. सर्गाक म्हजे हात उबारता आणि सांगता हांव खरेंच सदां काळ जियेता. वैमगचनो आमचो देव सदां काळ जियोवचो ससनाच्या ससनाक आतां भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे मुखार हजार जाता. ताचे सवय आमी जियेता भोंवता आनी आसा तर आमी दिमी गेल्या ताका आराधन करया. गुपीत तरान लिपोवन आसच्या आमच्या सुमयाक आराधन करन आमी म्हणया गुपीत म्हज्या देवा. A2 पेज 19. गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. उंड्या रूपार तुनीस आसाय आल्तारार. काळीज म्हजें सगळेंच तुका काळजाता. कित्याक नियाळ तुका सगळें सलवता. काळीज म्हजें सगळेंच तुका काळजाता. कित्याक नियाळ तुका सगळें सलवता. देखून आपण साकून पारकूं कुस्नोसो. एक सूत्रार तुज्या भावार्थीर मोसो. देव सांगता तेसर भक्तीन सत मानता. हे सताचे उत्तर सतस मन मानता. देव सांगता तेसर भक्तीन सत मानता. हे सताचे उत्तर सतस मन मानता. वैसम्या तुजेर आमी पातयेता. ह्या सक्रामेंतांत तूं क्रोस सजरा साय म्हणून उंड्या रुपा काल तरी संपूर्ण तरान कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान तूं जरा साय म्हणून आमी पातयेवन तुका आराधन करता. खुर्सार आपलें देवपण लिपोवन खुर्सार तूं मेलोय. मनशा कुळाक येवन मनशा बरी तूं जियेलोय. आज भोव पवित्र सक्रामेंतान समयान तूं आमचे खातीर उंड्या रुपार जिवन आसाय. बाबाच्या उजव्याक तूं बसोवन आमचे खातीर विनाती करताय. आज तुका आमी लागीं सरता तुका आराधन करता. आमचो समी म्हणून वळखोन समया तुका आमी मान करता. खुर्सार लिपोवन आसलें तुजेंच तें देवपण. हांगाली पळयताय तेंच तुजें मनशापण. पूण हांव दोरय सता पातयेवन ओसारता. आनी दुखे सोरान
सता पुनाव दोनही सता पात येऊन ओसारता आणि दुखे सोरान मागलेस मागता. आमच्या दोन्ही हात बाणाला दान करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. द्वितीय नियमाचे पुस्तक अवस्वर 30 आणि 2 आम्ही कडया मोइजेचे गीत म्हणून आमकां थंय वाचूंक मेळटा. ड्युट्रॉनॉमी 32, 39 and 40 दोन वळी आमी कडया. 30 आणि 9 आणि 40 वळ म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. देखून पळय आतां हांव आनी हांव मात्र म्हजे भायर ना दुसरो कोणूच देव जीव काडतलो आनी जीव दितलो हांवूच तो घाई करतलो आनी बरो करतलो हांवूच तो म्हज्या हातांतली सुडका दिवंक कोणूच सकसो ना. सर्गाक म्हजे हात उबारता आनी सांगता हांव करेंस सदां काळ जियेता हांव करेंस सदां काळ जियेता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां बापा अर्गां जेजू अर्गां पवित्र त्रिएका देवा वर्त्या देवा तूं आमचे थंय जियेताय ससनाच्या ससनाक जियोंचो देव तूं आमी तुजे थंय जियेता भोंवता आनी आसां आसूक अर्गां दिता. आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या हर एका उपकारां हर एका बरेपणां तूं आमचे थंय जियेताय म्हणून तूं आमचे थंय वस्ती करताय म्हणून तूं आमचे थंय आसाय म्हणून तुजेर पात येवन तुका आमी नावाडटा तुजी स्तुती करता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमी गीत गावया आमच्या देवाक आमचे थंय जियोवच्याक ताचे थंय आमी जियेता ताणें केल्ल्या हर एक उपकारांक आज ताका नावाडून आमी गावया. दिसरा संतोषान नासता B25 page 48 B25. हळी बिडून संतोषान आमचे थंय जियोवच्या त्या देवाक स्तुती करया. तिसरा संतोषान नासता यात्रीक पयना वाट चलता कित्याक देवाचो हात जिणेंत हांव देखता. कारण ह्या संतोषाचे वयते वर्त्या गोटाचे कित्याक बसवंदार म्हजे थंय जियेता. तिसरा संतोषान नासता यात्रीक पयना वाट चलता कित्याक देवाचो हात जिणेंत हांव देखता. कारण ह्या संतोषाचे वयते वर्त्या गोटाचे कित्याक बसवंदार म्हजे थंय जियेता हालेलुया. तो म्हजे थंय जियेता हालेलुया. तो म्हजे थंय जियेता. तिसरा संतोषान नासता अशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे थंय जियेता. तिसरा संतोषान नासता अशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे थंय जियेता. वयतो देवाचो देव जाल्यार ससनाक जियोवचो अरंबन्यांत नातलो तरी म्हजे खातीर तुजे खातीर मनीस जाल्लो आज म्हजे थंय तुजे थंय जियोवचो ताका तो खालतो करचो आमकां बुजोवचो समाधान दिवचो आमचे थंय जियेता. ताका आमी आज सगळ्या मनान काळजान सगळ्या सक्तीन अर्गां दिवया स्तुती करया. काळीज भरलें पत्कान नातलें म्हाका समाधान
ऐकलें तेन्ना जेजू मेलो कुर्सार ताच्या पांयांसर पडलो स्वादीक शांतीन हांव भरलो आतां बसवंदार म्हजे तेंची येता काळीज काळीज भरलें पातकान नातलें म्हाका समाधान ऐकलें तेन्ना जेजू मेलो कुर्सार ताच्या पांयांसर पडलो स्वादीक शांतीन हांव भरलो आतां बसवंदार म्हजे तेंची येता जियेता जियेता हालेलुया तो म्हजे तें जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे तें जियेता तिसरा संतोषान नासता हरशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता तिसरा संतोषान नासता हरशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता वयल्या समयान आमचे सगळे जियोंचो सदांच आमचे संगीत सासो आमच्या गरजेक हातान पावसो ताका उलो मारतना आमचे लागींच आमचे सवय तो आसा त्या समयाक आमी अर्गां दिवया ताका पळोवया ताचेर आमी पातयेवया बरोवशा बावळटान बरोवशान आनी मोगान आज सगळा आमी अर्गां दिवया स्तुती करया एक मनान काळजान संतोषान मोचे संगीत तो आसा गरजे आकंतान पावता स्वतन सुकण्या बरी सुडाळ हांव ओपता आत्मो नियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळटा कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता मोचे संगीत तो आसा गरजे आकंतान पावता स्वतन सुकण्या बरी सुडाळ हांव ओपता आत्मो नियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे तें जियेता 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 हालेलुया तो म्हजे तें जियेता तिसरा संतोषान नासता हरशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता तिसरा संतोषान नासता हरशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता तिसरा संतोषान नासता हरशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता कित्याक बसवंदार म्हजे तें जियेता वय आमचो समय आमचो देव ससनाच्या ससनाक जियोंचो खरोच सुबो व्हरतो देव जाल्यार आमचें तें आमा समयीच थंय जियेता आमा समयीच थंय वावुरता आनी तो आमकां आपोवणें दिता ताचें तें ताच्या मोगांत आमी आसूं आज आमी गायलें हें गीत तिसरा संतोषान हांव नासता हरशीर वाटेन हांव चलता कित्याक बसवंदार म्हजे थंय जियेता पळय मोगाळ बाबा आनी भयणी देवा थंय जियेतल्यांक लांब रुंद मारोगुना देवा थंय जियेतल्यांक जेजून म्हळां अशीर दरवटांतल्यान भितर सरा आनी आयच्या वांजलांत जेजू आमकां हें उतर सांगता मत्तेवाचो वांजला स्वर 16, 20 आनी 4 मॅथ्यू 16:24 उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी आसा तर तो आपणाकच इन्कार करूं दी आपलो खुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी इफ यू वॉन्ट टू फॉलो मी टेक अप युअर क्रॉस डिनाय युअर सेल्फ अँड कम आफ्टर मी आज आमी एक सवाल करीजे आमकांच विचारीजे हांव कोणाचो पटलाव करता हांव जेजूचो पटलाव करता गी वा हांव संवसाराचो वा हांव
की त्या दुसऱ्या संगतीचो वा हांव आज ह्या संवसारांत कोणाक खुशी करता. जेजू म्हणटा, जेजू न्हू हे शर्त शीस जावंक साबार शर्तां पैकी जावं बरो 2-3 शर्तां पैकी एक गेल्लें. म्हजो पटलाव करूंक खुशी वरताय तर 2 संगती तांतू वांटपून आसा. आपणाक इन्कार कर, डिनाय युअर सेल्फ आनी आपलो कुरीस उखलून धरन म्हजो पटलाव कर. 2 संगती मुगाळ बाबा आनी बेनी, दुसरें कितेंच ना. आमकांच इन्कार करचें. सवार पोटी आमकां इन्कार करूंक जायना. कित्याक आमी म्हणटा आमचो इगो इज हर्ट. कोणी आमकां कालय म्हणटना, कोणी आमकां कालय करतना पक्का आमी जाप दिता, रागार जाता, विरार जाता, बेजारायंत, खंतींत, दुखांत बुडता. आमकां इन्कार करूंक कितले कश्ट जातात. ह्या संवसाराक आमी पाट करूंक कस जातात. जे कितें कोणें आमकां कालय म्हळें जाल्यार आमी रागान वा वी बिकम रिएक्टीव. आमकां रेस्पॉन्ड करूंक कळना. आमकां आमची परिस्थिती हँडल करूंक कळना. आनी हें आमचें थंय जाता. आमकां भोगता तर आमी कितलें देवा थंय वा जेजू थंय ताच्या कुर्सा थंय चिडकोन आमी आसा जे. आज शुक्राराचो दीस. आज जेजूच्या पाशांवाचो आमी नियाळ करचो दीस. जेजून कशें ताकाच इन्कार केलें. ही डिनायड हिमसेल्फ. ताकाय म्हळें, नांवांनी आपयलें. होच जेजू आज आमचे सवय आसा. होच जेजू आज सक्रामेंतांत आसा. ताणें आमकां देख दिल्या. ताणें आमकां शिकयलां कशें आमी आमकांच इन्कार करीजे. ताकाय पिसो म्हळें, मॅड, ग्लटन, पोटारी म्हळें, बेलजेबुलाच्या सक्तेन देवसार धांवडायता म्हळें. पूण जीजस वॉज नेवर रिएक्टीव. जेजून कितेंच करूना. सगळें सोंसलें. ताकाच इन्कार कर. ती कुर्साची वाट तो मुखार चलोवन गेलो, समकोन गेलो. खुरीस वेंगलो. आज आनी एक शर्त वा त्या शर्तांत आनी एक वांटो. आपलो खुरीस उखलून घेवन म्हजो पाटलाव कर म्हणटा सुमी. आमचे खुरीस कितें मोगाळ बाबा आनी बेनी. राग, मोसोर, हगे, फारीकपण झगडें आमचो खुरीस न्हय. ते सगळें सांडचें, इन्कार करचें जावन आसा देवाच्या आदारान कृपेन. आनी खुरीस जावन आसा बोगसूचो. आज बोगसून असो खुरीस आमी घेवन आसा हांगी. Am I carrying the cross of forgiveness? मोग असो खुरीस, त्याग असो खुरीस, सॅक्रिफायस असो खुरीस. आज म्हजीच खुशी करिनासतना देवाची खुशी करचो खुरीस. The cross of forgiveness, love, mercy, सोसणीकाय, patience. आज मोगाळ बाबा आनी बेनी हें सगळें करूंक आमच्यान जायना. मनशां सैमाची आमी अस्कत. देखून आमकां आमी त्याग करीजे, पाठ करीजे आनी आमचो खुरीस कांदार घेवन उखलून धरून जेजूचो पाटलाव करीजे वा अशीर दारवटांतल्यान आमी चलाजे तर आमकां कृपा जाय. वी नीड टू प्रे. देखून आमी मागता जावं आराधन, जावं आमचें मागणें, जावं आमचें सक्रामेंत आमकां कृपा दितात. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज जेजूचो पटलाव हांव आनी तूं कशीं करनासा आमचे रिसी एक दिश्ट घालया. जेजून दिल्लो हें उतर आपणाक इन्कार कर. तुजो खुरीस उखलून घे. म्हजो पटलाव कर. आज आमचें करया. साज जाल्यार आमी दिमी घालया. दिमी घाल मागया. होय समया हांवें म्हाकाच इन्कार करूं. हांवें म्हाकाच समया ह्या संवसाराक चड आनी चड हेर संगतीक हांवें मोरोंक आनी तुजो पटलाव कर नवें जिवीत जोडूं. तूं ससनाक जियेताय तशें हांवें समया त्या ससनाच्या वाटेर समकोंक म्हाका कृपा दी. समया आमकां कृपा दिता. मागया सांपावलाक ताणें म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो. माय ग्रेस इज सफिशियंट. आज तेच समयाची कृपा
आमची बरी मनीस जावन आमकां देख दिवन आमकां शिकयलेलो आनी आमकां सस्स करपा दिता ह्या सक्रामेंतान तो खरोच जर आसा मागीर आमी हें दाळगयत आसतना तुजी कृपा तुजी काकूळट तुजी दया माया सुम्या आमच्या बुकांत F4 पेज 153. तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सुम्या तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सुम्या तुझी कृपा वरती सुम्या तुझी काकूळट वरती सुम्या तुझी दया माया धनिया तुझी कृपा वरती सुम्या तुझी काकूळट वरती सुम्या तुझी दया माया धनिया. वय मागे आमी सुमेच कृपा आमची आज आमी सबार पडून सुकोन पडले हांव सांबरो आमी आमच्या बावडतान दंडळले हांव सांबरो आमकां स्नेगार करच्या बदलाक आमी आमची खुशी कर ह्या संवसाराक विविध संगतीक आमी बुल्ल्या लब्धले हांव सांबरो अशें सुमी आतां हांव ताच्या कुर्सा वाटेत आमी पयस गेले हांव सांबरो ताका नगार केल्ल्या त्या पेद्रूक सयत सुम्यान बक्षिलें ताची एक आकुळतीची दीस ताणें ताचेर घाली आनी पेद्रू गळगळ्या रडलो. आज आमी आमकां समर्पण करया सर्वच ताका दिवया आमकां इन्कार कर आमी पाठ कर सुमयाचो कुरीस घेवन ताचे शिस्त जावन जियो ताची कृपा मागया. तुका नेगार केल्लेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिलें तुजे काकूळटी द्रश्टे काळीस्ताचें उमाळ्ळें सुकापली वळखोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिलें सुकापली वळखोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिलें तुजी कृपा तुजी काकूळ तुजी दया माया सुम्या तुजी कृपा वरती सुम्या तुजी काकूळट वरती सुम्या तुजी दया माया धनिया. वय मागे आमी आसाची कृपा ताची काकूळ आमच्या खातीर आमी मागतना आमच्या भुरग्यां खातीर युवसनां खातीर कुटुंबाच्या संद्यां खातीर काजारी सोड्यां खातीर समेस्त भाव भयणी खातीर प्रत्येक तरान कोण कश्टा संकश्टांत आसा आज सुम्याच्या त्या वाटेत हांव न्हू पयस आसा अशी दारवड्यांतल्यान भितर सरना लांब रुंदू मारोग धर नासा संवसाराची कुशलाय दादोसकाय तात्कालिक संवसारा फाटल्यान वस्तू वा मनशा फाटल्यान लोभ दोन आसा समेस्तान आमचे सवय हेरांक खरी एकल्यांक आमी भेटोवया मागया. युदास सयत सुम्याक ताणें विकृत केलें 3 वर्सां ताचे सवय आसलो पूण सुम्यान ताका बक्षिलें ताचे पांय सयत ताणें धुले ताका अवकाश दिलो आपलें खोडेपण सांडून सुम्याचो पटलाव करूंक शीर वाटेंतल्यान वचो खोरेस घेवन मुखार वचो त्याच परी सुमे आमकां अवकाश दिता आमकां गुन्या अवकार करिना तो आज सुमयाची कृपा आमी मागया सुमेस्तां खातीर मागया
यीशुवे आमची दया कर, आमकां कृपा दी. तुका विक्रीत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले, पराधीन करता ते जनासो, जेवणाक ताका बसयले. काकुळती दाखोवन, दया ती दाखोवन, पातक्याक म्हाका भर तुजे कृपे. काकुळती दाखोवन, दया ती दाखोवन, पातक्याक म्हाका भर तुजे कृपे. तुजी कृपा, तुजी काकूळ, तुजी दया मया सुमिया. तुझी कृपा वरती सुमिया, तुझी काकुळत वरती सुमिया. तुझी दया मया दुनिया. वय आम्ही मागया मोगाळ भगवान बेनी, ना केवळ आमच्या खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, बघा सगळ्या संवसारा खातीर आज मागया. आज ह्या संवसारान कितें जाता आमी तें पळयतना, वाचतना, आयकतना आमकां भिरांत दिसता. झुजां आसा, झगडीं आसा, जायते राष्ट्र आज सांबळ जाल्या. सुमयाची शांती समाधान आज त्या राष्ट्रांचेर मागया. तशी काकुळत कृपा आमी मागया. जाल्यार आमी दोनी हात आमचे वयर उबारया तांचे खातीर. तांणी मानगडये स्वराक सैतान बक्षिलें. थंय त्या स्वरान सुमया म्हजो उडास कर म्हणटना आज आमी म्हणया, सुमया आमचो उडास कर, आमच्या राष्ट्रांचो उडास कर. तरी एक राष्ट्र इराण, इस्रायल, बांगलादेश, विविध राष्ट्रांनी काही झुजां सगळीं आज सांबळ जाल्लीं आसा. सुमया दया कर. आमचो देश, आमचो गांव आनी कोणा खातीर आमी आज मागता, सुमय सांग कृपा दी. सुमया तो तुजो मोग आमी करूंक, पटलाव करूंक, खुरीस घेवन मुखार या, पटलाव करूंक सुमया. आमकां त्याग करूंक कृपा दी सुमया. उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे रास बसायले. पातक आपले वळखाताना दयेन ताका बक्षिले. त्या तुझ्या दयेन, त्या तुझ्या मोगान भरतो म्हाका तुझ्या त्या वेंगे. त्या तुझ्या दयेन, त्या तुझ्या मोगान धरतो म्हाका तुझ्या त्या वेंगे. तुझी कृपा, तुझी कृपा, तुझी काकुळ, तुझी काकुळ, तुझी दया मया सुमिया. तुझी कृपा वरती सुमिया. तुझी काकुळ, तुझी काकुळ वरती सुमिया. तुझी दया मया, तुझी दया मया दुनिया. एगडी बोल दोन्ही हात बांध मागया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय सुमया तुझी कृपा, तुझी काकुळ सुमया आमचेर वदास. आमच्या देशांचेर, मागण्यांचेर, कुटुंबांचेर, भाव बहिणीचेर, सगळ्या संवसाराचेर, विविध राष्ट्रांचेर आज आमी बेटोवनचेर एक मागणी त्या आशीर्वादीत कर. त्या तुझ्या मोगान, त्या तुझ्या दयेन आमकां सुडका दी, सडवोन दी. सडणे सड तुजो मोग, तुजो पटलाव करूंक आमकां फावो कर. हे हांव मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. विविध सवा आमी बेटोवया जल्मा दिवसाच्या रनखर्ची. बर्थडे Steve Martis, Kolhapur. Flossulas Radho Padil, Mangalore. 9th birthday, Blaise Kutin Novasai. 18th birthday, Joshua Rodriguez, Bachpe. Asher Cornelius Barbosa, Puttur, Bangalore. 82nd birthday, Stella Mora Siddhakatte. Birthday and all thanksgiving for all blessings, Darren D'Souza, USA. 40th birthday, Andrea Sequeira, Mangalore.
Sunita Maria de Souza, New Zealand, Toshin Sarita Flavy de Almeida, Ergandiungam Commissar Lan Joseph, Bossião Pinto Kagal, Anjisuve Sabarup Karangati Devakam Erganditam, Vita Savas, Lloyd de Souza, Bendur, safe normal delivery of Seema, Bangalore, Tevadin Zelan Sudas Kartam, Pius Kutman Sarlankati Joseph, Paul Pius Derebai, Maina Suda Sylvia Pereira Kinigoli, Michael Loban, Alice Pinto Amanchur, parents, Avaiva Panchat Megati Robert Lasrado, Kedila Puttur, 3rd death anniversary Jackson Rego Bachpe, DA death anniversary Mr. Victorian Fernandez Kulshekar Mangalore, 2nd death anniversary Mr. Jerome Pinto Udupi, 2nd death anniversary Mr. Simon Abrave, Vasai, Kenjal, Devadin Kaitana Fernandez, Goa, 4th death anniversary Teresa James, Dubai, 72nd birth anniversary Angeline Lina Sequeira Mangalore. Yata Sanswe, Amchita Sam Beton, Sumechim Besam, Amazon Givia. बापा समोर सर्व आम्ही एकटाई साल्या भक्तीनाने मनान उतर हे ऐकूंक आमकां समर्पण पवित्र बलिदानान बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज इगर्ज माता आमच्याच काळाची सांतीण खुर्साची सांत तेरेज बेनेडिक्ताचे स्मरण करता. खुर्साची सांत तेरेज बेनेडिक्ता पोलंडांत 1891 वर्सांत जल्मली. वडलेंकुटाम तिच्या आवय बापायक 11 जाणां भुरगीं आसलीं. ह्या 11 जाणां भुरग्यां पैकी एडिथ स्टेन निमाणी जावन आसली. तरणाटपणार आपूण एक नास्तिक जावन आसा म्हणून तिणें प्रगट केल्यारी आवेलाच्या सांत तेरेजाच्या जिणेच्या प्रभावान ती 1922 काथोलीक जाली. उपरांत 12 वर्सां उपरांत ती कार्मेलीत भितरल्या माद्रीच्या कोवेंतांत भरती जाली आनी थंय तिणें तिची जिणी धरली. तो वेळ दुसऱ्या महाझुजाचो वेळ. हिटलरान युरोपांतल्या सबार हजार दुदेवांक जैलांत घालन जिवेशी मारिल्लें. आनी आतां आमच्या एडिथ स्टेन आनी तिच्या कुटुंबाच्या दोगां संद्यांक हिटलराच्या सोजेरांनी धरून जैलांत घाले. गॅस घालन हिटलराच्या सोल्जरांनी जिवेशी मारले. 1998 वर्सां आदलो पाप साहेब जॉन पॉल II ताणें फाटीं आउटविचा वचून थंय एडिथ स्टेनाक भाग्यवंत म्हूण पासारले. आनी आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, इगर्ज माता तिचे स्मरण करता. मागीर आमी तिच्या लागीं की आमी आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट येताना आमचो खुरीस वावोंक ती आमकां आदर्श आनी प्रेरण जावन दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या वेळार मागया.
सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सोरपो दिवदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपो दिवदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून सशनाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया सुरेस्परा तुज्या साखरांक फाव तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलाबायेन वागय तुवें आमकां रचलाय आनी तुमचो आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तुमचो सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सशनाच्या सशनाक. आमेन. नवोमी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. शुभ संदेश हाडटेल्या दुतांची पावलां पर्वतार पळया तो शांती परगट करता. जुदा तुज्यो परबो संभ्रामूंक लाग तुज्यो आंगवण्यो पाळ कित्याक खोटो दुस्मान आनीक तुजेर धाड घालचो ना ताचो सारकोच नाश जाला. सर्वेस्पर जाकोबाचो प्रताप वय इस्रायलाचो प्रताप पुनर्स्थापीत करतलो कित्याक विद्वांसांनी ताची देसवाट केल्या आनी ताच्या पांट्याचो नाश केला. रक्तांत बुडलेल्या शाराचे काटा पोटींनी आनी लुटींनी तें भरलां. ताचे लुटीक अंत ना. सापकांचे मार चक्रांचो कडकडो गोडे फेर मारतात रथ आलतात दोलतात घोडे सावर धांवाधांवी वेतात तळवारी जगजगतात बाळे तळतळतात गायल्यांची कतड मेल्ल्यांच्यो राशी आगाणीत मोडी त्या मोड्यांक आदलोण पडटात. हांव तुज्या आंगार मेळें उडयतलो हांव तुका लजेक घालतलो तूं केडण्याचो एक माल जायसें करतलो. तेन्ना तुका पळयतात ती सगळीं तुजे तावन पयसरून म्हणटली निनेवाचो नाश जाला. कोण तुजे पासत दुरुदान करीत तुका बुजवण दितली म्हाका खंय मेळटीत. देवाचें उतर देवाचे वडोपकार. श्लोक. मरण धाडता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मरण धाडता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांच्या नासाचो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी घडी धांवत येता. कारण सर्वेस्पर आपले परजेक नीत कर दितलो. आपल्या सेवकांची तो दया करतलो. श्लोक. मरण धाडता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच.
आसा तो हांवूच म्हणून वळखून घेया. म्हजे शिवाय दुसरो देव ना. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मारल्या उपरांत गूण करचें हांवेंच. श्लोक. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. जळजळच्या ती म्हजी तालवार पाजून हाडटस नीत करूंक हांव उबो जातलों. म्हज्या दुस्मनांक परत्यान हांव बूद शिकयतलों. म्हजो द्वेश करतल्यांक हांव पाटी दितलों. श्लोक. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. नीती पासत दगदनी भोगतेली कितली बागी. सर्गींचे राज तांचे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करूं दी, आपलो खुरीच उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव फाटीं घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत? मनशा पूत आपल्या बापाचे महिमेंत आपल्या दुतां सवें येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतच हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळयसर मरोंक पावचे नात. देवाचे उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. कितें उपकारता मनशाक ताणें सगळो संवसार जिखोन आपलो आत्मो होगडायल्यार? ही जावन आसत उतरां मोगाच्या भावानो भयणीनो सांत इनास लोयोलाची. ताणें सांत फ्रांसीस सावेराक सांगल्ली. ही उतरां आयकून सांत फ्रांसीस सावेराची जिणेची दिक्षाच बदललेली. तो एक ग्रेस्त मनीस जावंक एक शिकपी मनीस जावंक भायर सरलेलो. पूण ताणें सांत लोयोलाची ही उतरां आयकून आपल्या जिणेची दिक्षाच बदलली. तो लोयोलाचो सांगाती जालो आनी जेजूचो शिश जालो. लोयोला सांगता दुसऱ्या 14 जाणां सांगता मेळोवन ताणें लोयोलान आनी दुसऱ्या 14 जाणांनी मेळोवन जेजूची सभा म्हणली, सभा घडली. तांकां आमी जेजुवीट फादर्स म्हणटा. ल्हान आसतना हांव केदाराय राखणो वाचतलो. राखणो वाचतना ताचेर बरयल्लें आसतलें केदाराय AMDG म्हणून, आद मायोरेम देई ग्लोरियाम म्हणून. आद मायोरेम देई ग्लोरियाम म्हळ्यार देवाच्या अदीक महिमे खातीर. हो जावन असो आसलो उद्देश ह्या ध्येय ह्या जेजुवीट पाद्राबांचो, ह्या जेजुवीट मिशनरींचो. लोयोला आनी फ्रांसीस सावेरा बरी इगर्ज मतांत सबार सांत आनी सांतिण्यांनी
ह्याच उतरांच्या प्रभावानं आपली जिणेची दिक्षा बदलल्या. आयच्या वांजेलांत आमी वाचता जेजू आमकां एक पंथ आव्हान दिता, एक चॅलेंज दिता, द कॉस्ट ऑफ डिसायपलशीप म्हणून जेजूचें शिस्त जावचें मोल. जेजू म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो कुरीस वावोवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. समातेवाच्या वांजेलांत 22व्या अवस्वरांत आमी वाचता एक शास्त्री येवन जेजूक विचारता, मेस्त्री नियमशास्त्राचो अति व्हड उपादेश खंयचो? नियमशास्त्राचो अति व्हड उपादेश खंयचो? जेजू ताका जाप दिवन म्हणटा, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग कर, जसो तुजो मोग करताय गी तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्याच उतरांत हांव न्हू आमकां आज जेजूचें पंथाक आव्हान मेळटा. जेजू म्हणटा जर तर तूं म्हजो मोग करताय, म्हजो पाटलाव करूंक आशेताय, पयलें तुकाच इन्कार कर, तुजो कुरीस वावय आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आपणाकच इन्कार करचें म्हळ्यार कितें? देवाक म्हज्या जिवितांत पयलो जागो दिवचो, हर एका संगतींत देवाक पयलो जागो दिवचो, म्हाका दुसरो तिसरो चवथो जागो दिवचो. हें जावन आसा आमकांच आमी इन्कार करचें म्हळ्यार. जिवितांत आमकां कश्ट सोसूंक येतले, आमी ते कश्ट सोसूंक जाय, दुसऱ्यांक आमी दुसरोवंक नजो आनी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हें नवें न्ही. इगर्ज मातेच्या चरित्रेंत हर एका सांतान आनी सांतिणेन हें शिकयलां. जर तर आमी आज कोडयाळांत मुल्लार सातपत्रे गेल्यार, नाजाल्यार मणिपालांत KMCन गेल्यार, नाजाल्यार उडपींत TMFI आस्पत्रेंत गेल्यार ही व्हडले आस्पत्रे जावन आसा. थंय कितलेशे जण तांचे जिविताचे कश्ट सोंसतात. कॅन्सर पिडेंत, काळजाच्या पिडेंत आनी दुसऱ्या दुसऱ्या महान पिडेंनी ते कश्ट सोंसतात. आनी हर एक दीस ते कश्ट सोंसून देवाकच तांचो खुरीस ते वावोवन तेजे कश्ट देवाक समर्पितात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सुरवेर आमी खुर्साची सांत तेरेज बेनेदिक्ता हेच्या जिणे विशयांत आयकलें. सांत तेरेज बेनेदिक्ता आमकां समेस्तांक एक आदर्श जावन दी, आमकां आमच्या जिणेचे कश्ट ती सोसून व्हरूंक आनी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां मजत दिवची म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. सर्वस्वमचे मोगाळ बापा, काणीक जावन तुका दिता, म्हणून तुंगे दयाळ बापा, घालतो तांचेर तुझे बेसांव. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोरपदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमच्याय सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
दीन वासुया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवीदारा आनी सष्णच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेगोणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजवन दर्याका काळार तूं तुजे पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सर्वनाचें फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सवेश तूं आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळे तुका जय जय सर्वेश पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळे तुका जय जय. ओ सगळे तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये सांगती, भगवंत धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता
त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सशनाच्या सशना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज अमकायूं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांत जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. शुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोव ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मुसोशी सावच्या खुशी वरताय घे कुरिस्तुसो पाटलाव कर मोसो. कोण आपलो जीव आशेता निसावन सांगता आपल्या त्यागा वरवीं सगळें जिखता. कश्टाल्यानो येया सशी मोच्या जुमोचे घेवन तुमी विशेव घेया. मोसोशी सावच्याक कुशी वरताय घे कुरिस्तुसो पाटलाव कर मोसो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गठायेन भरलाय. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सशनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. जेजूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला. पाट कसो ना, पात कसो ना.